पावचे करो ताका वाखाणुया सर्वेस्पर म्हणल्यार व्हरतो देव ताका वाखाणुया खोलको सागर उंचूच पळो ताच्या चातानासा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ बापणीनो आमचो जेजू पुनर्जिवनपण आणि जिवीत हेच संपूर्ण जिवीत तो आमकां वांटूंक आनी सुभापणी ते आमकां दिवूंक ह्या संवसारांत आयला. आमचो बरो गवळी हे ताणें आमकां ताच्या शेळयांक हाडलेलें सासनीक जिवीत मेळचे खातीर आमी ताका एकवटलेलीं आसूंक गरज. आमी ताच्या संबंदान जियोंक गरज. आमी ताच्या हिंडांत रावूंक गरज आनी ताच्या मार्गदर्शना प्रमाणे शिकवणे प्रमाणे चलूंक गरज. आमच्या सोम्यान हाडलेलें जिवीत ह्या संवसारांत आनी सासणाच्या जिविताक आमकां मेळचे खातीर आनी सुभापणी ते आमकां मेळचे खातीर ताका एकवटलेलीं रावूंक ताचे सोशिलीं पयस वचना जावंक पूण ताणें हाडलेल्या जिवितांत वाडूंक आमकां ह्या मिसांत देवाची कृपा मागुया. आनी जायते फावटी जिवीत दितल्या देवाक सोडून जिविताचें निसोतण करतल्या देंवचाराच्या सांगण्यांक पाळो दिवं ताच्या वोंडावण्यांक पाळो दिवं आमी देवा सोशिल्लीं पयस गेल्या देखून ताचें बक्षणें आमकां मागुया. हांव पातकी सोर पोदेदार देवाक आनी तुमकां बाबापणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच वार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबापणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूट करूं आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कोर सोम्या काकूट कोर क्रिस्ता काकूट कोर क्रिस्ता काकूट कोर सोम्या काकूट कोर सोम्या काकूट कोर. आमच्या हुस्क्यान भरूंक आमकां सासणाच्या जिविताक राखूंक सांबाळूंक आमचे खातीर वावुरतल्या त्रिएक देवाक दिनवासून बरोबर म्हणुया. महिमा देवाक उंच सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळे तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूट कोर. तूं बापाच्या उजव्यान बसलाय आमचें मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थना. सर्गीच्या मोगाळ बापा तुज्या एकल्याच हिंडांत सर्व शेळ्यांक तारण मेळचें म्हूण
बरो गवळी कसो तुजो पूत जेजू संवसारांत आयलो. शेळ्यांक तो आपापल्या नांवान वळखता, तांकां राखता आनी तांचे फुडें वचून बऱ्या चोरवाक तांकां पावयता. तर ह्या आमच्या गवळ्याचो ताळो सदांच ओळखूंक, ताचे फाटल्यान वचूंक आनी नागवण्याच्या हातांतली सुटून जेजू दिता तें तुजें सुबा जिवीत घेवंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजूट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. धर्मदूतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. 50व्या दिसाचे परबे समयार पेद्रून जुदेवांक म्हटलें, तुमी खुर्सार मारलो त्याच जेजूक देवान ईश्वर आनी अभिशिक्त केलो म्हूण इस्रायलाचे आख्ख्या घराणें थीरपणान जाणा जावचें. ही उतरां आयकलीं तांकां व्हड खोंत भोगली आनी पेद्रूक आनी हेरा धर्मशास्त्रदूतांक तांणी म्हणलें, भावानो, आमी कितें करचें? पेद्रून जाप दिवन म्हटलें, जिवीत बदलात आनी तुमच्या पातकांचें बोगसणें जोडूंक जण एकल्यान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पविस्नान घेवचें आनी तुमकां पवित्र आत्म्याचें देणें मेळटलें. कित्याक जी देवान बासावणी केल्या ती तुमचे खातीर आनी तुमच्या भुरग्यां खातीर आनी पयस आसलोल्या सोमेस्तां खातीर. आमचो सर्वेस्पर देव आपणाशी आपोवन हाडटलो तितल्याय खातीर. जायते हेर सांगून ताणें आपली गोवायकी दिली आनी तांकां असो उलो केलो, हे नोश्के पिणकेंतली तुमकां सोडवण जोडून घेयात. तेन्ना तांणी तांचें उतर बांदून पविस्नान घेतलें आनी त्या दिसा सुमार 3000 लोक तांच्या जोम्यांत भितर सरलो. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्पर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला म्हणुया. सर्वेस्पर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. 5वी चार तुजी चोरवणां, थंय म्हाका विसव तूं दिताय. थोंड उदका सरशीं पावयताय, थंय म्हज्या आत्म्याक जीव भरताय. मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गान म्हाका चोरयताय. जबाब, सर्वेस्पर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. काळोखांत हड्ड्यांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्को ना लागींच तूं आसाय, म्हजेशी सदां तूं उबो. सांगाती दांड्या कणक्या सयत गोठाय धीर म्हाका तूं दिताय. जबाब, सर्वेस्पर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. सासणाचें बिराड म्हाका गावलें, ओर्चीत गोर म्हज्या देवाचें, हेंच ठिकाण म्हज्या काळजाचें. जबाब, सर्वेस्पर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. बाग्योन पेद्रूचे पयले चिटी वेले वाचप. प्रितीच्यानो, बरें केलां आसतना खास्त भोगल्यार देवा मुखार मोल आसा. खरेंच म्हटल्यार देवान तुमकां ह्याच खातीर आपयल्यात, कित्याक क्रिस्तान तुमचे खातीर खोस सोंसले आनी आपल्या पावलांनी तुमी चलच्याक तुमकां देख दवरली. ताणें कसलेंच वायट करूंक ना. ताच्या तोंडांत कसलीच लोबाडकी मेळूंक ना. ताची निंदा केली,
पूण ताणें परतून निंदा करूंक ना. ताका दोगतायताले तेन्ना तो दोमकाय नासलो, पूण नितीन मनसुबी करता ताच्या हातान ताणें आपलो जीव सोडलो. पातकाक मरून आमी प्रमाणीकपणान जियोवचे खातीर खुर्सार ताणें आपले कुडीचेर आमची पातकां घेतलीं. ताच्या गायांनी तुमी बरी जाल्यात. सांडलोल्या शेळ्यां परी तुमी भोंवताल्यात, पूण आतां तुमच्या गोवळ्या आनी राखण्याशी तुमी परतून आयल्यात. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. उद्गार सर्वेस्पराक जय जय. सोमे म्हणटा, हांव बरो गवळी, हांव म्हज्या शेळयांक वळखता आनी म्हजीं तीं म्हाका वळखतात. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. जुवावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून फारिजेवांक म्हटलें, हांव तुमकां सोग सांगतां, जो मेंढऱ्याच्या गोट्यांत दारांतल्यान न्हय पूण दुसरे वाटेन भितर सरता तो चोर आनी नागवणो. पूण जो दारांतल्यान भितर सरता तो मेंढऱ्याचो गवळी. ताका दार राखणो दार उगडटा. मेंढरां ताचो ताळो आयकतात आनी आपल्या मेंढरांक तो आपापल्या नांवान उलो करता आनी तांकां भायर व्हरता. आपल्या मेंढरांक भायर हाडटोच तो तांचे फुडें चलता आनी मेंढरां ताचो ताळो वळखतात देखून ताचे फाटल्यान वेतात. पोरक्या फाटल्यान तीं वचनात, पूण ताचे सोशिल्लीं तीं पळून वेतात, कित्याक पोरक्याचो ताळो तीं वळखनात. जेजून तांकां ही वपार सांगली, पूण जें तो तांकां म्हणटालो ताचो ओट तांकां मेळ्ळो ना. देखून जेजून आनी एक फावट तांकां म्हटलें, हांव तुमकां सत सांगतां, हांव मेंढऱ्याचें दार. म्हजे आदीं आयल्यात ते सगळे चोर आनी नागोणे, पूण मेंढऱ्यांनी तांकां लेखूंक ना. हांव दार. म्हज्यांतल्यान जर कोण भितर सरत ताचें तारण जातलें आनी तो भायर भितर सरतलो आनी ताका चोरूंक मेळटलो. चोर येता तो फकत चोरूंक, मारूंक, उडोवंक आनी इबाड करूंक. हांव आयला तो तुमकां जिवीत मेळचे खातीर. तें तांकां सुबापणी मेळोशें करचे खातीर हांव आयला. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणणी तुका सोम्या. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयज देवाचें उतर अदीक करून शुभ वर्तमान आमकां हुस्कायता आनी आमचे नदरे मुखार एक प्रश्न दवरता. कोणाक तूं विचून काडटलोय? तुका सुबा जिवीत दिता ताका, वो तुजें जिवीत चोरून वगडायता ताका? तुका मार्गदर्शन दिता ताका, वो तुका स्वता सोशिल्लो पयस व्हरता ताका? तुका सोत सांगता ताका, वो तुका फटयता ताका? तुजें बरेपण चित्ता ताका, वो तुका नश्ट करूंक सोदता ताका? कोणाक तूं विचून काडटलोय? आयज आमी जेजूचें उतर आयकून हो निर्णय आमच्या आख्ख्या जिविताक करूंक गरज.
हांव बऱ्या गवळ्याक विचून काडटलो आनी ताका लागून जिवीत सासणाचें जोडटलो, वो हांव नागोण्यांक विचून काडटलो, देवचाराक विचून काडटलो आनी म्हजें जिवीत सासणाक ओगडायतलो. मोगाळ भाव भयणीनो, जेजू स्वर्गांतल्यान संवसारांत आयलो आमचो बरो गवळी आपलें संपूर्ण जिवीत आमकां घेवन. आमी तें ओगडायलें तें आमकां परत जिखून घेवंक आनी तें आमकां वांटूंक आमचे खातीर तो ह्या संवसारांत आयलो. तोच आपूण जावन आमकां सांगता की तो आमचो बरो गवळी. तो आमकां जिवीत दिता, तो आमकां वळखता, तो आमचे फुडें चलून आमकां वाट दाखयता, तो आमकां हिरव्या चोरवा सरशीं व्हरता, तो आमकां कुडी आत्म्याचें जेवण दिता आनी तो आमकां जिविताचे वाटेन चलोवन व्हरता. आनी होच बरो गवळी जेजू आमकां म्हणटा, आसा दुसरो एकलो फटकिरो नागोवणो चोर आनी तो म्हटल्यार देंवचार. तो आमचें जिवीत नश्ट करूंक, आमकां फटोवंक, आमकां जिविताच्या मार्गावेली पयस काडूंक आनी सासणाच्या निसंतणाक पावोवंक वावुरता. जाल्यार आयज आमी कोणा फाटल्यान वेतल्या? आयज आमी जेजूक बऱ्या गवळ्याक जिवीत दितल्या सोडवणदाराक विचून काडटल्या, वो आमचें जिवीत नश्ट करतलो, चोरून व्हरतलो त्या देंवचाराक आमी विचून काडटल्या. मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या संवसारांतलें पयण करतना आमी सदांच आमकांच उगडास करूंक गरज की हांवें जेजूक एकवटून रावंक जाय, ताच्या हिंडांत हांवें रावंक जाय, ताच्या हिंडांतलो हांवें संवसाराच्या देंवचाराच्या वोंडावण्यांक बुलोवण्यांक लोबतून पयस वचूंक फावना. कित्याक जेन्ना एक शेळी आपल्या बऱ्या गवळ्याक सांडून आपणाक जाय ते वाटेन वेता तेन्ना ती वायटव्या भिरांकूळ जाग्यार पावूंक शकता आनीक वायट ताचेर येवंक शकता. आमचें सगळें अशें घडटलें जरी तर आमी आमकांच जेजू सोशिल्लीं पयस दवरलीं, आमकांच जेजूच्या एकवटांतलीं आमी पयस दवरलीं, जेजूच्या हिंडासून आमी पयस गेलीं, संवसाराच्या आशेक लागून, संवसाराची एट्रॅक्शन वोंडावण्यो आसात तांचे फाटल्यान ज्यो देंवचार आमचे नदरे मुखार दवरता आमकां फटोवचे खातीर, जेजू सोशिल्लीं पयस काडचे खातीर, तांचे फाटल्यान आमी गेलीं जाल्यार सर्गीच्या जिविताचे हावेस काळजा मनांतले सोडून संवसाराच्या वस्तूंची गिरेस्तकायेची आशा आमी केली जाल्यार आनी तांचेरूच आमचें ध्यान मन घालून आमी रावलीं जाल्यार आमी जेजू सोशिल्लीं पयस वेतल्या. जेजू आमकां जिवीत दिता तें आमी सांडटल्या, तें आमकां ना जातलें. आनी जो आमचेर चपको मारूंक रावता तो देंवचार आमकां सोंपेपणी जिविता सोशिल्लें मरणा सोशी चलोवन व्हरतलो. देखून आयज जेजू आमकां मोगान आनी तशेंच आमच्या हुस्क्यान भरून शिडकायता आनी म्हणटा, नागोण्या फाटल्यान वचूं नाकात, म्हजे फाटल्यान येयात. हांव बरो गवळी, हांव जिवीत दितां, हांव तुमकां हिरव्या चोरवा सोशीन व्हरतां, हांव तुमकां गरज तें दितां, हांव तुमकां जिविताक पावयतां. म्हजेर विस्वास देवात, म्हाका एकवटून रावात, म्हज्या हिंडांत रावात. ह्या संवसारांत जेतना मोगाळ भाव भयणीनो जायत्यो ताळण्यो येतल्यो, प्रसंग येतले जेन्ना आमकां दिसतलें जेजू सोशिल्लीं पयस वचूंक. पूण जितले फावटी जेजू सोशिल्लीं आमी पयस वेता तितले फावटी आमी आमचें जिवीत जावं संवसारांतलें आनी सासणाचें ओगडावंक शकता. आनी देखून
बऱ्या गवळ्याच्या हिंडांतली पयस वचना तसल्यो शेळ्यो आमी जावं. बऱ्या गवळ्या जेजूच्या हिंडांत रावून ताचें उतर आयकून तो दिता तें आत्म्याचें खाण पसण सदांच शेवून आमी सासणाच्या जिविताक ह्याच गवळ्या सांगाता पावल्यार पुरो. खेरीत भाशेन ह्या मिसांत मागुया. आनी जो आमकां जेजूस आशिल्लो पयस व्हरता, जो आमचें निसंतण करता, जो आपल्या फायद्या खातीर आमचें लुकसाण करता, जो आमकां मरणाक पावयता, त्या देंवचाराक आनी ताच्या वंडावण्याक आनी ताच्या ताळण्याक आमी वळखूंक आनी ताचे सोशिली पयस रावूंक आमी ह्या मिसांत मागुया. जिविताक पावयतल्या आमच्या देवाचेर आमचो भावार्थ दवरूंक आनी ताका एकवटून रावूंक, ताचे सोशिली पयस वचना जावंक आमचो भावार्थ सक्त करून मजबूत करून ह्या वेळार भावार्थाची स्वता आमी वांगडा उचारुया. सतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो, आंकवार मारयेंतान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गाक चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकदार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार कांय आमच्यो गरजो आमच्या मोगाळ बापा मुखार आमी दवरुया. आमच्या आत्मीक फुडारी जेजू दिता त्या सुबा जिवितांत अदीक वाडूंक आनी धर्मीक रिती आनी संस्कारां वरवीं तांणी हें जिवीत पोरचेक वांटूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्या राजकीय अधिकाऱ्यांनी जिविताची राखण आनी व्हड करतल्यो सवलती सगल्या मेकळेपणान दर एक नागरिकाक पावत्यो करूंक मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. पवित्र सभेन आमकां दिल्ल्या उपाया वरवीं आमी जेजूचें जिवीत जियोंक आनी देवान दिल्ल्या जिविताची अपुरबाय करूंक मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आयज धर्म प्रांतीक पुरुश आकारणेच्या घरां पासत भेटयल्लो आयतार पाळटना आकार शोकांनी जेजूचें जिवीत आकारणी करतल्यांक वांटूंक आनी आकारणी करतल्यांनी ह्याच जिवितांत अदीक वाडूंक मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. ह्या कोरोना व्हायरसाक लागून गोंयांत, भारतांत आनी संवसारांत जी कश्टवतात आनी मरणाचे तळीर आसात तांकां ह्या वायटांतली निबार देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. बापा, जेजू वरवीं केल्ल्या आमच्या विणवणेक दोयेन कान दी आनी जेजूचें जिवीत जियोंक आमकां कृपेन भर. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रोसणारा आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. पृथ्वीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणांक देवाक जय.
सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिनवासता तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकाचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाखवालीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासनाच्या सासनांक देवाक सय. म्हज्या भावा भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पृथ्वीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या वैभवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, आमच्या गवळ्यान प्रितीन आनी दुलोबायेन सोंसलेले कश्ट मरण आनी ताचें मोहिमेवंत पुनर्जिवनपण आमी आतां समरमता आनी तुका भक्तीन समर्पिता. ह्या बलिदानाच्या बळान आमच्या पातकाचे गाय पेकून वचूं आनी जेजू बरोबर पातकाक आमी मेल्याव देखून ताच्या सांगाता जिवी जाल्ली मनशां कशीं आमीच तुका भेटयल्लें बलिदान जावं म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया, ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या मोहिमेची कीर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दोबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. सासनाच्या जिविताक जल्मल्ली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केलीं आनी भावार्थ्यांक उगडलीं दारां सर्गींची. आमा पातक्यांक ताच्या मरणांतली सोडून फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवनपणांत सगल्यांक नवें जिवीत उपजता. देखून पासकाच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सर दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भल्ला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच बरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कलराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घूट परगटुया. सोम्या जेजू, आमी हो उंडो खाता आनी हे कालसींतलें पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची कास तुका समर्पिता.
तुझे मुखार येवंक तुझी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो सेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यात त्या आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुतां आनी सर काळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजे महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. जेजू बरो गवळी, जेजू आमकां सुबा जिवीत दिता. तो आमकां वाट दाखयता आनी आमकां जिविताक पावयता. ही स्वता काळजान बाळगून ह्या जेजूक एकवटून रावून ताच्या हिंडान सदांच हाजीर आसूंक आनी ताच्या मार्गदर्शनान चलूंक आनी जिविताक पावूंक जेजू बऱ्या गवळ्याची फावो तसल्यो शेळयो आमकां कर म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान वतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासनाक. आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटात. आमकां जिवीत दितलो आमचो बरो गवळी आनी आपल्याच मासा रोगतान आमकां पोसतलो आमचो देव. ताका शेवंक आपयल्या ती सगळीं आमी सुपारी. सोम्या तूं म्हजे भितर येवंक म्हाका फावना, तुज्या उतरणानूच म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थया. कोनवळ्या बापा, आमच्या जोण एकल्याच्या नांवान जेजून आमकां आपयली देखून ह्या मिसार आमच्या बऱ्या गोवळ्याचो ताळो आयकूंक आमकां मेळ्ळें. ताच्या रोगतान आमचीं पातकां धुवन गेलीं आनी पातकाक मेल्लीं आमी प्रामाणीकपणान जियोवचे खातीर आपल्या मासा रोगतान ताणें आमकां पोसली. ह्या देण्या पासत आमी तुका दिनवासता आनी घरा वचून ताच्या ताळ्याक कान दिवंक आनी प्रामाणीकपणान जेवन आमची दिनवासनी दाखोवंक आमकां आदार दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. सोर पोदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. जेजू बऱ्या गोवळ्याचो ताळो आयकून सदांच ताचोच पाटलाव करूं आनी ताच्या हिंडांतले पयस वचना जावं, पूण ताका एकवटलेलीं रावूंक वचून येयात. त्याच क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जेजू जिवीत तुजें जावं ती जिवीत आमचें. जेजू जिवीत तुजें जावं ती जिवीत आमचें.